आज सकाळचें रुटीन दाखोवपाक मेळोंक ना. डायरेक्ट न्हावन फ्रेश जावन तुमकां मेळटा हांव. जालें अशें की सचो अलार्म आहलोच म्हाजो, बट झेमेन हांवें कितें केलें खबर ना, सारकी 7:10 म्हाका जाग जाली आनी ऑलमोस्ट फक्त अर्दवर आहलो चेड्याक रेडी करपाक. सो बेगीन बेगीन हांव उठलें, ताकाय उठयलें. फक्त चाव आनी बिस्कीट खावन ताका स्कुलाक धाडलें. स्कुलान मिड डे मील मेळ्ळ्या कारणान म्हाका तो एक टेन्शन ना की बाबा कितें खातलो काय म्हणून. चडशें दिता हांव, बट केन्ना केन्ना अशें लेट जातकूच स्कुलाचेर नाश्त्याचेर ताव मारता. सो हाय हॅलो वेलकम बॅक टू माय चॅनल. हांव रंजना तुमचें अगदी मनापासून स्वागत करता म्हाज्या आयच्या न्यू व्लॉगान. सो बरें फ्रेशन अप बीन जातकूच मिररा फुड्यान आयलें आनी डेली भशेन हांव रेडी जालें. म्हाका रेडी जावपाक खूब लायक जाता. आयज हो शॉर्ट कुर्ता आनी पॅन्ट घातल्या कारणान बरी वस्तू कांकणां बीन घातली. बिकॉज चडशे पळयतात तुमी की जेन्ना हांव टी शर्ट घालता तेन्ना शॉर्ट एक बारीकशे गळ्यातले आसता म्हाजे. सो हे ड्रेसिंगाचेर कांकणां आनी गळ्यातले मणी सूट जातलो, ताका लागून हांव घातलो आनी रेडी जालें आनी देवपुजा करपाक घेतली. तुमी बीन तितूंतली आसा जांकां दिसता की हो वरस खूब बेगीन फुडें फुडें वयता. बिकॉज सगळे जे सण आसा न्हू ते सारके आमच्या डोर स्टेप्सा कडेन येवन रावल्ले आसा. आतां फाल्यां आनी एक 8 दिसांनी नागपंचम आसतली, ताच्या मागीर गांवांनी म्हाळ, नवमी बीन आसतलें. देन पळयता पळयता आमची चवथ रोखडी येतली. ताच्या पयलीं आतां नागपंचम जावन आमच्या दामोदर देवाचो वास्कोचो सप्ताह आसतलो. सो इतले बेगीन हो वरस काबार जातलो आमकां कळचें देखून ना. सो खूब बेगीन सगळे सण येतले आनी परतून आमी सगळीं आमी आमच्या सणांनी बिजी उरतलीं. सो आतां मार्केटान मॉलांनी वा शॉपार बीन येयल्ले आसतले न्यू पॅटर्नाचे साडयो हे ते करून. बट आमकां शॉपिंग ही करपाचीच आसतली हांव जाणा. बट हांव अशें म्हणटा की जाता तितलें आमी कंट्रोल करया. नाका त्या एक्सपेन्सिसान पयशे वेस्ट करपाचे अशें हांव म्हणटा. बट म्हाका चडशी उमेद आसा लायक साडी, ब्लावजीस हे ते बरे बरे कपडे घालून हें करपाक. बिकॉज आतांच हो टायम आसा न्हू जेन्ना आमी हें सगळें करूं येता. बिकॉज आफ्टर एज करतलीं आमी, बट तशें ते चॉयसीस नासतले. आमचे चॉयसीस डिफरंट जातले. खूब कितें चेंजीस बीन जातले सांगूंक येना. सो आतां आनी एक 3 दिसां मागीर आमचो श्रावण म्हयनो स्टार्ट जातलो. सो खुबशे जाण आमी लोक श्रावण म्हयनो पाळटा, वॅज जेवता, वॅजचें सगळें जेवण आसता. कोण कोण श्रावण लायक नुस्तें खावनूय श्रावण धरता म्हणटा, चिकन खायना. कोण लोक फूल वॅज उरता, फूल शाकाहारी खाता. कोण खुबशीं जाणां अळमे देखून खायना. बिकॉज इवन मशरुमाकूय ते ट्रीट करता एज नॉन वॅज. बट कशे आपले विचार आसता त्या भाशेन. सो श्रावण म्हयनो लागीं पावता ताका लागून चडशे आतां हे 2-3 दीस कंटिन्यू जालो कालचो सोमार सोडून कंटिन्यू आमगेर नॉन वॅजूच आसा. बिकॉज आनी एक 3 दिसां मागीर हांव धरचें ना. म्हाका जायना नॉन वॅज खाल्ल्या शिवाय. इवन म्हाज्या चेड्याकूय हांव दितलें नॉन वॅज. बट आमच्या घरान सेपरेट डिशीज जातले वॅजचे. ते हांव कोणाक लागून ते फुडच्या व्लॉगान सांगतलें. बट येस, आयज हांवें मार्केटांतल्यान बांगडे हाडले आनी फक्त 100राक 3 बांगडे मेळ्ळे. हांव म्हणचें ना की फ्रेश आसले म्हणून ते, बट बऱ्या भशेन फ्राय बीन केले आनी तोंडाक लावपाक बरें लागले. बिकॉज खूब दिसां मागीर आमी नुस्तें हाडून खाल्लें. चडशे मातशे ह्या दिसांनी चिकनूच जातालें, नाजाल्यार मशरूम्स हे ते जाताले. सो खूब दिसां मागीर खावपाक रुचीक लागले ते. सो 3ूय बांगडे बरे उजरावन घेतले हांवें, बरे क्लीन केले आनी ताचे 3 पीस तुकडे केले. तातूंत इल्लेशें मीठ घालून हळद पूड घातली आनी लाल तिखट घातलो. हांव कितें करता, आलें आनी लसूण जें आसा तें म्हाजो बारीकसो खलबत्तो आसा तितून बरें ताका पेस्ट टायप करता आनी तातूंत इल्लेशें उदक घालून तेजें उदक आसता तें हांव हितून फ्रायचेर घालता. बिकॉज जेन्ना तें फ्राय जाता न्हू तो जो हो चायनीज टायप मातसो टेस्ट येता. केन्नाय तुमी करून पळयात. आमी जे स्मिथ एंड जॉन्सचे जिंजर गार्लीक पेस्ट हाडटा न्हू तातूंत कितें कॅमिकल घातलेलें आसता. हांवूय यूज करता ना म्हणना, बट जेन्ना हांव फ्राय करता तेन्ना चडशें अशें लाँग टर्म मेथड यूज करता. आलें आनी लसूण मातशें बरें थंयच्या थंय धाडोन ताचो मातशें उदक घालता पिळोन बीन आनी इल्लोसो रवो घेतलो. रवो घेवन तातूंत तांदळाचें पीठ घातलें, इल्ली परतून मिरसांगेचो पूड घातलो आनी बरें मिक्स करून तें नुस्त्यांक लावन घेतलें आनी तव्याचेर बरें करीत परतून फ्राय करून घेतलें.
नुस्तें आयजूय हाडपाक हांव मातशें आळशीपणा करतालें बिकॉज पावस इतलो कंटिन्यू आसा, त्या शिवाय रस्ते खूब पाड जाल्ले आसा आनी गाडी घेवन भायर सरपाक म्हटल्यार खूब वाजेता हांव. तरी देखून चेड्यान सांगून गेल्लो स्कुलाक वयच्या पयलीं की मम्मा आयज म्हाका फीश जायच म्हणून. सो छोट्या पात्रांवाची मातशी ऑर्डर आसली, ताका लागून कशेंय करून स्वताक पूश केलें. मातसो रूट दुसरो धरलो हांवें, कित्याक रस्तो पाड आसल्या कारणान दुसरो एक रूट आसलो थंयच्यान गेलें. लक्किली म्हाका तो रूट बरो भशेन मेळ्ळो बिकॉज थंय उदक मातशें थोडेशे जाग्यार सांठावल्लें आसता आनी गाडी फूल रेबो जातकूच गाडी ओडना. तें मागीर म्हाका टेंशन आसता बिकॉज गाडी बंद पडली जाल्यार म्हाज्यान सो असो गेलो म्हाजो आयचो दीस. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू ब्लॉगान. टील देन बाय.